बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेन बेसांव. जीं कोण दुयेंत आसात तांकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची आनी संबंदाची पिकोवणी आनी बरेपण फावो करच्याक. जीं कोण बड्डे सेलिब्रेट करतात तांकां आशिर्वाद भरची. जीं कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान राखची, सांबाळची आनी तांचो संबंद ताचे वरवीं ताच्या मोगान अदीक वाडोवची आनी खोलायची. जांकां अभ्यास करूंक अवघड लागता तांकां मदत मेळच्याक आनी जीं कोण फुडलो अभ्यास करूंक आवडटात तांकां ती एडमिशन मेळच्याक तांचे पासत मागणें. येरांनी तांची मोगाची मेलिल्लीं आसात म्हणटच तांकां बुजवण जाय, सर्वीस तांकां बुजवण मेळच्याक. बाकीची प्रवास करतात तांकां ह्या प्रवासान देवान राखच्याक आनी हो प्रवास घडोवन हाडच्याक. येरां तुमच्यो येरो तुमच्यो गरजो आसात त्यो मनांत दवरात आनी आतां हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. हांवें तुमकां नेम विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुका नेमल्यात. बागेवन फ्रांसीस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वाखाणटा. आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. San Francis Xavier, Panakura, Rani Samcha Mogan, Las Lola, Mesanga Saiba, Desaramcha. सांबाळू आमकां गोपान तुज्या बेसांगाल सायबा, शारार गोंयच्या.